दूताच्या इतिहासावेले वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक भास उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागली, कित्याक दिसपटे शेवेंत तांचे विद्वांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी शिसांच्या समुदायाची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वाडची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भाव भयणीनो, तुमचे मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलोल्या 7 जाणांक विंचून काडात आनी हें काम तांच्या हातांत सोंपूचें. आनी आमी सगलो आमचो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर पुरगुटपाचे कामाक लायतले. ही येवजण सगळे सोबीन मानून घेतली आनी बावडतान आनी पवित्र आत्म्यान भरलोल्या इस्तेवाक विंचून काडलो. आनी ताचे बाराबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पर्मोनेकासाक आनी आंतियोकाच्या 9 शिसांक निकलावाक हांकां ताणें 2 दुतांन मुखार उबे केले आनी मागणें करूंक तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुसल्यांत शिसांची संख्या वाडत चडत वेताली आनी पुष्कळ लोक याज्ञिकांनी पर्यान बावडताक वेंग मारली. देवाचें उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सांज जातोच ताचे शीस दर्याशी देंवन गेले. एके होड्यार चडले आनी कापुर्ना वचूंक दर्यार उतरूंक लागले. जेजू तांचे सुरशी पावचे आदीं काळोख जालो. झणझणीत वारो सुटलो आनी दर्या उचांबोळ जावंक लागलो. सुमार 3 की 4 किलोमिटराची वाट तांडून काडतोच ताणें जेजूक दर्याचेर चलता आनी होड्या लागीं पावता तो देखलो. तांकां भें दिसलें, पूण ताणें तांकां म्हणलें, हांव तो, भिवू नाकात. तेन्ना ते ताका होड्यांत घेवंक करताले, पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक होडें लागलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जेजू आमचे मदें आसा म्हूण वळखून ताचो सांगात आमी घेता तेन्ना सगळे आमचे दुबाव पयस जातात, सगळी आमची भिरांत पयस सरता आनी ताचे सांगाता आमी आमच्या येवजलेल्या ठिकाणार सुरक्षीत पावता. जेजूच आमकां वाट दाखयता आनी ताचे वाटेंतल्यान आमी चल्ल्यार आमचें समाधान जाता. दर एकल्याक आपल्या बेसा प्रमाणे देवान दाखयलेलें कार्य आसा तें आमी सारकीं समजुलीं जाल्यार आमचे सगळे प्रश्न पयस जातात आनी सगळ्यांच बरें जाता. मागणें आनी देवाचें उतर पुरगुटपाचें आपलें मुखेल कार्य म्हूण शिसांक पवित्र आत्म्यान सुचोवणी उद्देशी समजले तेन्ना तांणी दिसपटी जेवण वाडपाचें काम सोडून फावो तसल्या मनशाच्या हातांत घालें. जेजूचेर आमची नदर थिरायलेली आसत जाल्यार आमचें स्वताचें कार्य कितें तें वळखूंक आमी पावता आनी आमचे मुखार येतले कसलेय प्रश्न आमी सुटावे करूंक शकता. आनी जेजू आपल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी अवघड प्रश्न सुटावे करूंक आमचें मन उजवाडतलोच. म्हणटूच आमच्या जिवितांत व्हडा बावडतान जेजूक पयलो जागो दिवया आनी तेन्नाच आमचें समाधान जातलें.